नमस्कार, येवकार तुमकां प्रायम एनकावंटर डेली कार्यावळींत. एक गजाल घडली ती म्हणजे सगळ्यांक वायट दिसपा सारकी, ती चार वाघ मेले. मेले काय मारले हाजेर इन्वेस्टिगेशन चल्लां. सध्या तीग जाणांक अरेस्ट केल्या आनी तिनूय धनगर कम्युनिटीचे मनीस जांच्या घराच्या कुशीक हे वाघ मेळ्ळे. 23 डिसेंबराक हे वाघ कॅमेरा ट्रॅप जाल्ले, तातूंत दिसताले पूण कांयच जावं ना तांकां वाचोवपा खातीर. आनी ताका लागून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेरूय प्रश्नचिन्न येता की तांणी केलां तें सारकें काय ना. ह्या विशयाचेर आनी वायल्ड लायफ ह्या विशयाचेर उलोवपा खातीर आमच्या मदीं आसा विवेक नायक. येवकार सर, तुमकां मडगांवकार तांकां बरे भशेन वळखता आनी अख्खे गोंय वळखता. ही इज वायल्ड लायफ फोटोग्राफर, वायल्ड लायफ एक्सपर्ट म्हणपाक जायना दिसता. तुमी म्हटलं आपल्याक टॅक्निकल व्हडली नॉलेज कमी आसा, पूण वायल्ड लायफान वचून तुमी काम करून आयिल्ले आसा आनी वायल्ड लायफ बोर्डाचे मेंबर आशिल्ले. फाटली 3 वर्सां आशिल्ले. टायगराचे आता हे वाघाचे जे प्रकरण झाले, एक वाघीण आनी तिचे 3 बछडे डेड बॉडी मेळ्ळी, ताजेर तुमचे रिएक्शन? एक सामकी एक वायट गजाल जावन आसा आख्खे गोंयाक न्ही तर हिंदुस्थानान. हे एक सामके एक आमचे कडेन एक अशे नजरेन पळयले वता की तुमचे चार वाघ तुमचे हद्दीन आशिल्ले ते तुमी सांबाळपाक शकले ना. हाजेंतल्यान ही लज्जास्पद अशी गोश्ट आनी ना. हाजे इम्पॉर्टंट जे मनीस वायल्ड लायफ हातूंत पळय आसा, जाका निसर्गाचें प्रेम आसा, जांकां वाग हे कितले कमी आख्खे संवसारान कितले कमी आसा आनी कमी कमी जायत वता, हेच लोक सांगपाक शकतले की काल आमी जे पळय चार वाघ हांची पळय मणी जी पळय पळयली ती कितली दुखद गोश्टी. आमचें सरकार कांय करिना. आतां ते 23 तारखेक जेन्ना ते सायट जाल्ले, आय डोंट वॉन्ट अ पॉलिटिकल स्टेटमेंट बट यू आर अ वायल्ड लायफ एक्सपर्ट आनी तुमी एन्थुजियास्ट. तुमी 23 तारखेक जेन्ना ते दिश्टी पडले, तांकां वाचोवपा खातीर म्हणजे तांची कन्जर्व करपा खातीर किंवां तांकां हें तांचेर नदर दवरपा खातीर कांयच करूंक ना. जेन्ना वाघ आमच्या रानांत आसा अशें जेन्ना आमकां कळटा, तेन्ना आमची सरकाराची चड करून वन खात्याची जबाबदारी आसता की ताजो कसो सांबाळ करप. आनी ते ज्या पळय भागांत आसता थंय जर कसली लोकवस्ती आसा, कित्याक आमचे चडशे रानांनी हे लोक आसात, आदिवासी लोक जावं धनगर समाजाचे लोक कितले तरी आतां कितले वर्सां पासून रावत आयिल्ले आसते. सो ह्या लोकां मदीं आनी वाघां मदीं टक्कर जायनासतना ते कशे तरेन सांबाळप ही जबाबदारी सरकाराची, त्याच बरोबर वन खात्याची. आनी 23 तारखेक जेन्ना ते कॅमेराचेर कळटा की चार हे वाघ आसा म्हणून थंय, आनी तुमी जर ताका सांबाळपाक शकना, हे टोटल सरकाराचे अपयश. कितें करपाक शकताले समज दिश्टी पडले जाल्यार? सपोज वाघ जेन्ना त्या भागांत वावरता म्हण कळटा, थंय लोक आसा म्हण जेन्ना पळय कळटा, सरकारान खबरदारी घेवपाक जाय त्या वाघाचो आनी त्या लोकां कडेन, म्हणजे एकामेकाच्या कॉन्टेक्टान येवपाक जाय, क्लॅश जावपाक जायना. आतां ते जे लोक पळय कोण थंय आसा ते सादे लोक, बाबडे गरीब लोक जांकां कांयच संवसाराची चड कांय खबर ना, ते फक्त आपल्या राना पुरते वावरपाचे, थंय काम धंदो करपाचे आनी पोट भरपाचे मनीस. तांचेर कितें मेळटा ताजेर तांचो संवसार चलता. सपोज कोणाली गोरवां आसा तो दूद काडटा, कोणाली शेत आसा तो भात पिकयता, त्या हितून तांगेलो संवसार चलता. तांकां हाजे भायर कितें चल्लें कोणाक कांय खबर नासता. कायद्याचे बी व्हडले कायदो तांगेलो शिकपूच तांकां सारकें ना न्ही. ते लोक कितें चडांत चड SSC चडांत चड जाल्ले आसपाक शकता, ताजे वयर कोण शिकोना तांचे. आतां भुरगे खंय शहरान रावता हे रावता आनी शिकता, की त्या गांवच्यान त्या रानांत पळय रावता तांकां मेन रस्त्यार येवपाकूच कितले तरी चलत येवचे पडटा. सो तांकां अशें हें सुद्दां ना थंय एक्सेसिबिलिटी ना. आनी असले जाग्याचेर जेन्ना पळय सरकार, म्हणजे आमचे जे जेन्ना वन खात्याक जेन्ना पळय कळ्ळें की थंय वाघ आसा, चार वाघ म्हणजे लायक बंपर, हे अशे वाघ सहजा मेळना. वाघ मेळप हे क्वचित प्रकार, एक वायल्डान मेळना इतलें आसून तुमकां, म्हणजे आमचे म्हादय वायल्ड लायफ आसा तातूंत मेळ्ळें हे. सो तुमी इमिजिएटली 23 तारखेकूच खबरदारी घेवपाक आशिल्ली. आनी हें काम कोण आमचे जे पळय हांगासर जे पळय प्रिंसिपल सेक्रेटरी हे, ते कोण तुजे पणजेन बसतात, पणजेन जे पळय हेड ऑफिसान बसता न्ही, चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डन म्हणटा ना, ताज्याहून वयर प्रिंसिपल चीफ कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट म्हणून आसा, PCCF ताजी जबाबदारी आशिल्ली. तांणी इन्स्ट्रक्शन दिवन सगळें कितें आपलें आसा तें विसरोन ह्या हाका त्या वाघांक कशे तरेन आमी सांबाळटले आनी खंय तांचो आमी सुरक्षीत दवरतले. हे वाघ कितें आसा,
आमचें गोंय जें पळय आसा तें सह्याद्रीच्या हातून पडटा रेंजान. आमच्या गोंयचे वयर आसा एका सायडीन भिमगड भिमगड तुगे वायल्डलायफ सेंच्युरी, दुसरे सायडीन आसा काली रिवर. हें आतां आमी सांगपाक शकना कितें वाघ हो गोंयचोच काय आनी खंयचो, ते भोंवत भोंवत येता. ते म्हणटा हंशी दांडेलीच्यान हांगा आयले. येवपाक शकता वाघ हो, खंयी येवपाक शकता. हाजे पयली स्टेटमेंट तांणी केला की ते टुरिस्ट म्हणून, हांगा टुरिस्ट कशे येता आनी परत. ना तशें जायना, वाघ पळय एक वाघ पळय आसता ताचे भोंवपाचे क्षेत्रफळ अराउंड 120 to 200 स्क्वेअर किलोमिटर आसता, आनी तो ती एरिया मार्क करता. तुवें मातसो सकाळीं तो व्हिडियो पळयला आसतलो. मार्क करप म्हणजे कितें, तो मुत्ता आनी मुत्ता आसतना तातूंतल्यान एक ते एक सुगंधी वास आसता. सो त्या हातून दुसरे मेल टायगरान केन्नाच येवपाक जायना त्या एरियेंत. हां, सो ताजी एरिया ती. ती ताजी एरिया. आनी ताजे वांगडा जी पळय टायग्रेस आसता अश्यो कितें, तेजे वांगडा तीन चार आसपाक शकता. आनी एका टायग्रेसाचे हें तुगेलें क्षेत्रफळ आसता 20 square kilometers. सो तातूंत ती आपल्या भुरग्यां बरोबर हें तें रावपाक शकता. सो तो जर थंय दुसरो टायगर जर आयलो थंय क्लॅश जावन तातूंतलो एकटोच उरपाक शकता. तांची झगडी आखान जाता. माइट इज राइट म्हणटा, जंगलाचे नियम, जंगलाचे नियम आसता. सो तूं कितें आसा, तूं जर एक बरें कोणा जाणकार मनशा वांगडा जेन्ना पळय अभयारण्यांत भोंवता तेन्ना तुका ही माहिती कळटा. सो हे आतां जी वागीण आनी बचडे मेळ, ही तिची एरिया आशिल्ली? ही ना, ही ताजी एरिया अशें, कित्याक ती आतां पळय लोकवस्ती आसा थंय पावल्या न्ही. सो ती अशी भोंवत भोंवत तांकां खंय खाणें, तांकां कितें आसा जंगलांतलेंच खाण जाय पडटा. ती कितें सांबर, मेरू, हरणां, नीलगाय हांकां मारून तें खावप आसता तांचें. आनी एकदां मारता तें तांकां 2-3 days अशें पुरो आसता जेवण. सो खंय तरी कमी जालां जावं ती वाट भटकोन खंय हांगा पावल्या, आनी म्हणून ही लागीं लोकवस्ती कडेन पावली. सरकारान जेन्ना हें कळ्ळें पळय, सरकारान हाजेर टोटल खबरदारी घेवपाक आशिल्ली, तांकां कशें प्रिजर्व करतले, आमच्या वायल्डलायफान ही कशी उरतली. थंयच्या लोकलांक पयली सांगपाक जाय आशिल्लें की लोकलांक पयली समजून सांगपाक आशिल्लें, बाबा हो वाघ आसा तो अशें अशें करपाक शकतात. हे पळय तांचे कोण गार्ड आसता, RFO आसता, तांणी थंय रावपाक जाय आशिल्लें फिल्डाचेर तंबू हें करून त्या लोकांक म्हायती दिवपा खातीर. कित्याक हाका अभ्यास जाणा जालो, आमचे सारको साधू मनीस हाजेर कांय हें करपाक शकना. जे धनगर कम्युनिटीचे लोक अरेस्ट केले हाजे पयली हांगाच राजेन केरकर बशिल्ले, राजेन भाई, तांणी सांगले की धनगर कम्युनिटी हे वाघाक मानता, देव कसो पुजता. सो तांणीच मारलो म्हणून ताजेर एक प्रश्नचिन्न जाता. हे पळय जी पळय कितें सद्या बातमी चल्ल्या ती खरीच काय म्हणून, कित्याक हो इश्यू जो पळय आसा तो आंतरराष्ट्रीय स्थळाचेर आज हें जाल्लो घासतलो. हे चार वाघ मरप ही सादी गजाल न्ही. हय, आंतरराष्ट्रीय स्थळाचेर गोवा सरकाराक ताचें उत्तर दिवचें पडटलें. हाजे पयली आमचो अजय सक्सेना जेन्ना पळय हांगासर हो प्रिंसिपल चीफ कन्झर्वेटर आशिल्लो, त्या वेळार ताणें हांगासर एक रिपोर्ट केल्लो. मनोहर भाई तेन्ना तुजो फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्लो की हो भाग आसा तो टायगर रिजर्व म्हणून हें करचे म्हणून डिक्लेर करचो. डिक्लेर आनी 2017 अराउंड 16-17 सुमार हें केलां. राजेंद्र आर्लेकर फॉरेस्ट मिनिस्टर आनी मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आशिल्ले. राजेन आर्लेकर ना, राजेन आर्लेकर वायल्ड लायफ बोर्डाचे. सो रिपोर्ट धाडिल्लो डेल्ली. राजेन आर्लेकर फक्त फॉरेस्ट आशिल्लो हाजे वेळार दिसता म्हाका. ओके, सो तांणी रिपोर्ट धाडलो बेसिकली. तांणी रिपोर्ट तयार करून धाडिल्लो. त्या रिपोर्टाचे आज पर्यंत कोणाक कितें जालें हाजेर कांय खबर ना. म्हणजे हें डिपार्टमेंट कितलें न्हिदोन आनी कितलें सुस्त आसा तें हाजे तुमकां अंदाज येतलो. फॉलोअपूच करुना ना, तें कोणें तरी फॉलोअप करून ताका, म्हणजे ताका लायक मायंडेड आसा, ताका आवड आसपाक जाय त्या सब्जेक्टाची, जाल्यारूच तें हें करपाक शकता. सेंट्रल वायल्डलायफ बोर्डा कडल्यान तें येवचें पडटा. हांगा स्टेट वायल्डलायफ ऑथॉरिटी आसा, त्या ऑथॉरिटीक तें हें म्हणटा. आमी काल एक मुख्यमंत्र्याक काल लॅटर बरयलां हांवें, आनी ताजेर इन्वेस्टिगेशन, आनी ताजें हांवें एक पंतप्रधानाक बरयल्लें आसा. तो ताजो हेड आसता चॅरमॅन नॅशनल टायगर कन्झर्वेशन ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया म्हूण आसा. सो टायगर प्रोजेक्ट हें तें करता. ओके, सो नॅशनल तांचे सेम कमिटी वाले हांगा आयले. सो तुमचे म्हणण्या प्रमाणे सरकार फेल जालें, ताका लागून ते वाचता आशिल्ले. ते आमचे वन खाते हातून टोटल, म्हणजे तांणी कांयच इंट्रस्ट दाखयलना असो दिसता म्हाका. लोकल्स आर ऑल्सो टू बी ब्लेम. इतलेंय कांय खबर ना अशें ना की वाघाक मारप ना म्हणून, इतलेंय कांय कोणाक सांगता. पूण तो खरोच लोकलांनी मारला काय कसो मेलो हो ही आसा. कित्याक हांगासर ऑल ओवर इंडिया पोचर्स इतले आसता. कित्याक हे पळय हांचे दांत हाडां तांची स्कीन आसा, तांकां आंतरराष्ट्रीय बाजारपेठांत कोट्यांनी रुपयांची मागणी आसा.
एके वटेन एके वटेन आमी केन्ना टायगर स्पॉट जालो की तो कॅमेरा ट्रॅपांतल्यान की आमी सेलेब्रेट करता की हांगा टायगर आसा असं म्हणून. पूण त्याच वेळा आमी इज इट ट्रू की त्याच वेळा आमी पोचरांकूय आयडिया दिता की बाबा हांगा टायगर आसा, यू कॅन कम अँड पोच. हाजेर बंधन हाडपाचे काम वन खात्याचे. पोचर हे आसतलेच, पूण तांकां आतां आमी मध्य प्रदेशा वता, राजस्थानाक वता, कर्नाटकान वता, केरळान वायनाड थंय आसा, महाराष्ट्रान आसा, ताडोबा बी म्हणटा थंय सामके येले. पोचर्सांचे रक्षण हे वन खात्याचे काम. तांकां हे करप, वाघांचे रक्षण पोचरांक हे करपाचे, म्हणजे रिस्ट्रेन कशें करप हे आनी पळोवपाचे वन खात्यान. डू यू थिंक दीस इज अ अटेम्प्ट ऑफ पोचिंग? कारण क्लॉज आसा पळय ह्या टायगराचे, ते एका हातून तांची नाकट ना, क्लॉजच ना जाल्ले, हे जाल्लो आसा, कापून व्हेलो. सो तो खंय गेलो हो एक प्रश्न जाता. बरें, दुसरें कितें आसा, जंगल म्हणटकच दुसरें आनी खंयचे दुसरे जनावरां ते ओडून व्हेला, हे व्हेला, तोय प्रश्न येवपाक शकता. फक्त हातूच कशें ओडून व्हरतले आसात हो खरोच एक बेसिकली पोचिंगाचो संशय आसा तुमकां आसपा. कित्याक ना जाल्यार ताणें जर फक्त ते गायी मारले म्हणून आपले जर ताका विष घातिल्ले तो ते घालताशे रावताशिल्लो न्ही. आनी धनगर लोक हे तुजे एक सादे सरळ स्वभावाचे मनीस. हांव तांच्या घरांनी कितले फावट गेला, हे केलां, ते देवाक सामके भिवन रावपाचे. आनी तांचे शास्त्र पळय आसा न्ही, ते सामके कडक शास्त्र. ते खंय एक जागो मानलो जाल्यार त्या जाग्याक अशे तरेन मानता. तांची भक्ती श्रद्धा ही खूप मोठी वेगळी आसता. सो वाघाक देव मानता ते. वाघ म्हटले अशी जे पळय जंगली जनावरां आसा न्ही, तांचे वाटेक वचना ते चडशे. कारण तांचे तांचे हे सगळे तांचेर आसता अवलंबून, डिपेंडंट आसता हे करून. सो बेसिकली अशें म्हणटा की जर धनगराच्या वाघान गाय मारलेला तो म्हणटा की किदें हांव तुवें व्हेली, आतां बाकीच्यांक वाचय आपले अशें म्हणून एक तांचे एक मागणी आसता हे करून. पूण आतां हांगसर खरोच प्रश्न आसा हे कितें, म्हणजे कितें जालें ही वस्तुस्थिती आनी हे कशे तरेन आतां सरकार आमचे हाताळटा हाजेर प्रश्नचिन्न आसा. तुमचे म्हणणे प्रमाणे कितें करपाक जाय सरकारान? आतां सेंट्रल टीम आयिल्ली आसा, तांणी ऑलरेडी इतले फास्ट तीग जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा, वॉट मोर स्टेट कॅन डू? सरकारान हे वन खात्याचे जे पळय वयर बशिल्ले अधिकारी आसा हांचेर एक्शन घेवपाक जाय. तुमकां जेन्ना 23 तारखेक कळ्ळें की आमच्या भागान वाघ आसा म्हणून, तुमी कितें एक्शन घेतलो हो रिपोर्ट तांचे कडल्यान मागपाक जाय. कित्याक हे चडशे पळय वयर जे पळय अधिकारी आसा हे दिल्ली हांगच्यान थंयच्यान ट्रान्सफर जावन हांगा हॉलिडे सेंटर म्हणून आयिल्ले आसता. तांचे डॅडिकेशन कामा कडेन कमी आसता. प्रत्येक आठवड्याक ते विकेंडाक दिल्ली वता परत गांवांत वता. सो तांचे डॅडिकेट, तूं आयतार शेनवार तुमी फिल्डार काम करपाक जाय अजून. सो डॅडिकेटेड हे डॅडिकेटेड आसपा आनी सिन्सिरिटी आसपा. हे ओके, आमी एक ब्रेक घेता, हेजे नंतर जाणून जावपाक घेता आमी की कांय आमचे गव्हर्मेंट फॉरेस्ट ऑफिसर्स आसा जे गोंयकार आसून सुद्दां भायर पोस्टींग आसा, वेदर दे शूड बी ब्रॉड बॅक हियर, हेजेरूय विचारतले आनी बाकीचेय विचारतले. तुम्ही पळयतात प्रायम एनकाउंटर डेली आणि आमच्या बरोबर असा विवेक नायक, वाईल्ड लाईफ फोटोग्राफर, ते मेंबर आशिल्ले वाईल्ड लाईफ बोर्डाचे. वाघाविषयी विचारले, आता डिटेल अबाउट फॉरेस्ट अँड वाईल्ड लाईफ. खुपशे जण गोयकार अजून गोयच्या वाईल्ड लाईफात वचूना, बीचार वता पण हेवटेन वचपाचे कोणाक तितले टायम मेळना किंवा कोणाक इंटरेस्ट नसता देव जाणा. पण मे बी आफ्टर दीस इंटरव्यू तुमकां इंटरेस्ट येतलो. डोंट गो एनिवेअर, वील बी बॅक आफ्टर दीस शॉर्ट ब्रेक. दिस इज इन्फॉर्म मीडिया प्राईम स्लॉट नेटवर्क. You're watching Prime, your voice, your channel. नमस्कार, योकार तुमकां परत एकदा तुम्ही पळयतात प्रायम एनकाउंटर डेली आणि आमच्या बरोबर असा विवेक नायक, वाईल्ड लाईफ फोटोग्राफर. जंगलात वचून फोटोग्राफी करता, लोक हांगा लग्नाची फोटोग्राफी करता, सेल्फी काढटा, पण ते वाघांचे आणि अजिताची सेल्फी काढा. वाघ केन्ना मेळ्ळा तुमकां? गोंयच्या जंगलात मेळना, पण गोंयच्या हातून जंगलात म्हाका बिबटे बिबट्यांचे 4 जणांचे एक फॅमिली मेळ्या. फोटो काढला? फोटो काढला, व्हिडिओ काढला. सेल्फी काढपाक मेळ पण असं तरी फोटो काढला. ते रातचे आशिल्ले, सेल्फी काढपाचो प्रश्नच ना. आणि तुका जेन्ना पळय कसलेय पळय हे तुका जंगली प्राणी मेळटा तेन्ना तुका फोटो काढपाक मेळटलोच म्हणून अशें नासता. एक एकदां तुवें ताजेर नेत्रसूख घेवन वगैरे रावपाचे आसता. कित्याक काढपाक मेळना? तू ताजे हॅबिटाट डिस्टर्ब करून तू फोटो काढपाक शकना. ओके, तो आसा त्या हातूनच दवरून तुवें ताका हे करपाक जाय. सो तीच एक चॅलेंज आसता. सो आमी जेन्ना पळय आतां रानान वचून पक्षी पळयता, हे वरां वरां एक जाग्यार बसून रावता. तुमी पक्षी चड शूट करता? हय, पक्षी म्हणजे कितें आसा, तूं कितें मेळटा त्या जाग्यार थंय कितेंय येवपाक शकता. मदीं सांबारूय येता केन्नाय, मदीं तुगेले तरेतरेचे कोलो येता, सोसो येता, मुंगूस येता,
तुका एका जाग्यार बसून तासन तास रावपाक कॅपेसिटी आसल्यारूच ती फोटोग्राफी तुका पाशेंस आसपा आनी तुका गेले बरोबर मेळटलेय म्हणून अशें कांय 100% नासता. ओके, सो आतां एक प्रश्न ताजेरूय येतले आमी, पूण एक प्रश्न आसा. गोंयचे ऑफिसर आमी पळयले, एक रिचर्ड डिसोजा सोडले, जाल्यार नंतर गोंयांत आमी आय एफ एस लेवला वेले ऑफिसर पळोवना जे गोंया खातीर काम करता. रिचर्ड वॉज व्हेरी एक्टीव आनी ते ही वॉज नोन फॉर ऑल दीस थिंग्स, आनी तो खरो डेडिकेटेड आशिल्लो. ताका गोंयचे बद्दल इतले प्रेम आशिल्ले आनी खुबशे स्टेप्स घेतिल्ले हे जंगल म्हणजे हे करपा खातीर. पूण गोंयांत आनी एक प्रॉब्लेम आसा, गोंयचे जे पळय मायनींग पळय फिल्ड्स आसा हे आमच्या जंगला कडेन लागीं आसा. हे खूबदां कितें जाता, हे मायनींग लॉबी पळय आसा हे गोवर्मेंटाचेर प्रेशरायज करता की फॉरेस्टाक पासून थंय पयस दवरा म्हणून. टायगर रिझर्व बी केला, मायनींग टायगर रिझर्व केला, त्या सरावंडींग एरियान कितें आसा ते सगळ्यो एक्टिविटी बंद जातल्यो. थंय ताका बफर झोन म्हणून करचो पडटा. बफर झोन म्हणजे ताका थंय नॅचरल हातून म्हणजे नैसर्गीक भाशेन वावरपाक जाय, नैसर्गीक हातून ताचें मिटींग जाता, ताका खाद्य तशें मेळटा. खाद्य मेळटा म्हणजे ताका थंय हरणां नीलगाय ह्यो हाडून थंय पोसच्यो पडटा सायडीक, म्हणजे थंय तयार करप आसता. सो बफर झोन, मागीर तुगे रिझर्व झोन, खुबशे प्रकार आसता तातूंत. आनी त्या एरियेन मागीर लोकांक सुद्दां रावपाक मेळना. हे जे पळय कोण थंय रावतात हांचें पुनर्वसन खंय तरी दुसरे कडेन करचें पडटलें. तें अजून जावना. अशें कुमेरी शेती हांचे कितले तरी प्रश्न आमगेले पळय, रानांत पळय रावपी लोक आसा तांचें पेंडींग आसा. खंयच्याच सरकारान आयज पर्यंत ताचेर सिरियसली विचार करून ते मार्गाक लावना. हे हो जो आतां परत हांव ऑफिसरा बद्दल विचारतालो, गोंयचे ऑफिसर भायर आसा, आमी आयकले गोंयचो ऑफिसर आमकां म्हणजे हांव जेन्ना वायल्ड लायफ बोर्डार आशिल्लो, म्हाका एक संजय वराडकर म्हणून एक आमचो इंडियन फॉरेस्ट सर्विसांतलो एक ऑफिसर आसा 2005 बॅचांतलो. लास्ट डिसेंबर म्हयन्यान हाजी ट्रान्सफर अंदमान निकोबार आयलंडाचेर एज अ कन्झर्वेटर म्हूण केल्या. तांकां गोंयांत हाडल्या तरी कितें एक्चुली असले मनीस जावं आमचो परेश परब हे आनी वा आसा आनी एकटो परब म्हूण आसा, ह्या लोकांक म्हणजे खरेंच जे पळय राना बद्दल प्रेम आसा त्या लोकांक हाणें हाडून आमची रानां जावं ही जंगल संपत्ती आसा ती तांणी सांबाळपाची तांचेर जबाबदारी दिवपाक जाय. आनी ज्या लोकांक गोंय आपले मानता, म्हणजे ज्यांका गोंया बद्दल सामकें भितरल्यान प्रेम आसा आनी गोंयच्या जंगलाची पुरेपूर माहिती आसा, अशे थोडेच ऑफिसर आसा. हे बाकीचे वयले जे पळय ऑफिसर येतात ते येत 3 वर्सां खातीर हांगा जावं 2 वर्सां खातीर येता, 4 घेता आनी रावता म्हटल्यार ते ट्रान्सफर जावपाक पावले आसता. सो तांक आनी मागीर मदीं तांचे कोण सयरे दायरे हांगासर टुरिस्ट म्हूण येता. ह्या फॉरेस्ट ऑफिसर पळय आसता तांकां ते सगळे तांची वेवस्था करपाक लायता. गेस्ट हावजां, गेस्ट हावजां सगळीं तांची. तूं आतां सामान्य मनशाक कोणा जाय जाल्यार केन्ना तांचे हे मेळना गेस्ट हावज, पूण तांचे सयरे दायऱ्याक जाय जाल्यार सगळें मेळटा. सो हातूंत कितें आसा, एक्चुली ही जी पळय फॉरेस्ट हावज रेस्ट हावज हे आसा ही गोंयकारांक थंय उपयोग करपाक मेळपाक जाय. हातूंत गोंयकारांक जंगलाचें ज्ञान वाडटलें आनी ताजे बद्दल प्रेम ओड वाडपाक शकता. कितलेशेच गोंयकारांक चडूच पडून वचूना अशें आसा की काल हे आतां 4 वाग मेले म्हटल्यार ताजें रिएक्शन पब्लीक कांयच जालें ना. तांकां दिसलें हे सरकार हाजें वन खात्याचो इशू म्हणून, कित्याक जंगलाचें प्रेम आशिल्ले लोक खूब कमी आसा. आमी फेसबुकार एक पोस्ट वाचलो, तो म्हणटा की वाग आमकां एटॅक करता तेन्ना तुमी मनशांक कांय ताका कांय वाग तुका केन्ना एटॅक करता, तूं ताजे एरियेन गेल्यारूच एटॅक करतलो. व्हेरी रेअर रेअर पयर एक आतां हांगासर तुगेलो धवळे त्या सायडीन बायपास रस्त्याचेर एक बिबटो रस्त्यार पडिल्लो मेळ्ळो. हे करून देट वॉज व्हेरी एक्सिडेंटल, तो क्रॉस करून थंय एक्सिडेंट जावन रस्त्यार आयलो. अशें क्वचित खूब कडेन कमी प्रमाणान जाता. तेय कितें येता, तांकां थंय खंय तरी एक जंगलाक उजो लागलेलो आसता, जंगलाची झाडां कापलेली आसता म्हणून ते हांगा पावता. फळांची झाडां मेळना म्हणून ते फळ प्राणी रानटी प्राणी तुका हे फळांची झाडां मेळना म्हणून प्राणी नासता आनी त्या प्राण्यांक खावपाक वाघ मागीर तो असो ह्या सायडीन पावता. हे करून सो बेजिकली अशें जे आमचे आतां संजय वराडकराक आतां अंदमान निकोबाराचेर आसा, तो आय एफ एस हातूंतलो एकटोच ऑफिसर सद्या 2005 बॅचांतलो. मागीर म्हाका दिसता हे आमचे आत्माराम देशपांडे मागीर ते आमी आय पी एस ऑफिसर जाले ते ऑफिसर, पूण हो गोंयकार ऑफिसर शूड बी देयर एज दिस थिंग. हातून वन खात्यान गोंयकार ऑफिसरांक आग्रहान हाडून सरकारान तांची सेवा करून घेवपाक जाय हांगा, कित्याक तातूंतच कित्याक तांकां बेज खबर आसा खंयचे रानांनी कितें आसा, त्या लोकां कडेन तांचो संवाद बरो आसा, कित्याक फाल्यां कसलोय इशू जर जालो ते वचून थंय हाताळटा. सो क्लॅश जायना, क्लॅश जायना बेजिकली ते त्या लोकांक एक्सप्लेन करून सांगपाक शकता.
फॉरेस्ट गार्ड म्हणून जे मनीस असता पळय न्हू, ही शूड बी अ व्हेरी फ्रेंडली पर्सन, ते नासता म्हणून आयकलां की फॉरेस्ट गार्ड भरपूर. फॉरेस्ट गार्ड म्हणटा आतां कितले तरी रिक्रूट केल्या पयर, आतां शेकड्यांनी हे केल्या रिक्रूट. वन खात्याचे 90 कोटींचे कितें बजेट आसा, तितूंतले 55 काय 60 कोटी फक्त पगाराक खर्च वता. हे करून बाकीचे डेव्हलपमेंटाक हे पयशेच मेळटा तांच्यानी. फॉरेस्ट गार्ड शूड ऑल्सो बी फ्रेंडली वीथ पीपल. डेफिनेटली त्या एरियेंतलो पळय कोण आसा ताका एक हाडून थंय फॉरेस्ट गार्ड करून, कित्याक मॅन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट खूब जाता. कित्याक जनावरांक खबर नासता की कशे तरेन हें करप आसा, कित्याक तांचें साम्राज्य न्ही, आनी आमी तांचे वस्तीन वचून थंय हें केल्लें आसता, बस्तान मांडलेलें आसता. सो जनावरांचो रिस्पेद जनावरांक दिवन तातूंत कशे तरेन मार्ग काडप हें आमी पळोवपाक जाय. आतां केन्नाय म्हणटा रांदू कर येवन तुगेली शेत काबार करून गेलो, गोवो रेडे येयलो, पिकांचें हें केलें, हाजेर सरकारान कितें तरी उपाय काडपाक जाय. उपाय म्हणजे कसो, ताका एक दुरीक बांदपाक ताका पयशे, म्हणजे म्हाका गोर हें तुगेलें एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट आसा तें पयशे दिताच ताका. पण ही कॉन्फ्लिक्ट वाढत असं अशी दिसना तुमकां हातून, आणि खंय तरी मनीसू इनसेक्युअर फील जाता. कित्याक आम्ही जंगलांचे इबाड आम्हीच सुरू केला न्ही, आम्ही आता बघता. सो ताजे वो रिझल्ट हो. ओके, इंटरव्यू सोपोवच्या पहिली म्हणजे लास्ट सेकंड, वाईल्ड लाईफ फोटोग्राफर म्हणून तुम्ही गोयच्या जंगलांनी भोवल्या, गोयच्या जंगलांनी दिसता प्राणी खुबशा लोकांक दिसता की कितें आसा ते, वचून काय दिसचें ना ते जंगलान वचून प्राणी पळप म्हणजे कितें, तुजे खंयच्याय जुवान वचून प्राणी पळयता तशें नासता. तुका सपोज जर आतां एक बिबटो जर पळोवपाक जर जाय, पयलीं म्हणजे तुजे त्या गांवान पळय कोण मनीस आसा हें आसा ताजे कडेन तुवें पयलीं वळख काडची पडटा, ताजे कडल्यान सुमार घेवन, कित्याक त्या लोकांक सगळीं खबर आसता वा खंय येता तो उदक. हय, उदक पिवपाक तो खंय बसलेलो आसता, खंयच्या झाडार कितें केल्लें आसता सगळें त्या लोकांक खबर आसता. ते मारपाक वचना तांकां, पूण गांवचो जो पळय ऑथेंटीक पळय गांवकार पळय थंयचो आसा ताका जंगलांत कितें चालता ताजे प्रत्येक हालचालीचे हें खबर आसता. खुबदां ऑफिसर सुद्दां त्या लोकांक घेवनूच आप आपलें काम हें करता, इनफॉर्मंट इनफॉर्मंट आसता ते. आतां हें सुद्दां जें पळय काल आतां वाग पळय आयला, ते तांचे ते गांवचे लोकां खातीरूच हांवें कळ्ळें आसतलें हें करून, आरे थंय मुवमेंट आसा कोण तरी आसा म्हणून. खुबदां लोकांक कितें आसा बिबटो वाग आनी पट्टेरी वाग हाचे डिफरन्स कळना, ते वाग म्हणत वता. पट्टेरी वाग इज मोर बेंगाल टायगर, रॉयल बेंगाल टायगर पळय जो म्हणटा ताका पट्टेरी वाग. आनी ते खूब कमी, आख्ख्या हिंदुस्थानानूच 2900 काय अराउंड 3000 हाजे भितर आसा ते. -4 जाले, देट इज व्हेरी गोश्ट कळ्ळ्यारूच कितें जाता सामकें हें करून, 4 गेले म्हणून. तेंय बी आमच्या गोंयान गेले म्हणून सामकें चड दुख्ख जाता. वायल्ड लायफ फोटोग्राफी बद्दल, वायल्ड लायफ फोटोग्राफी एक्सपिरियन्स जाला की तुमी गोंयान वाग पळोवना म्हटले तुमी केन्ना? हांवें पळोवना, हांवें पळयलें तें महाराष्ट्रान पळयल्या, कर्नाटकान पळयल्या, वायल्डान वचून. तुमचेर अटॅक करना ना त्या गोवर्मेंटान. एक्चुली कितें आसा, इवन ट्युरिजमाक बरो स्कोप आसा, तशें तुवें जर हे बफर झोन केले जावं टायगर रिझर्व म्हण केले न्ही. आजकाल आमच्या गोंयान कितें, आमी ट्युरिस्टांक हाडटा, वेळ धाडटा, तांकां पिवपाक लायता, हें करता, आनी दॅट इज ट्युरिजम म्हणटा आमी. पूण ह्या भायरूय गोंयान ट्युरिजमाक बरो स्कोप आसा. वायल्ड लायफान जर आमी जर अशी एरिया डॅवलप करीत, थंय टायगरांचे चड येवन, थंय ट्रेल आसता, टायगर ट्रेल, टायगर ट्रेल. आतां आमी मध्य प्रदेश राजस्थानाक थंय अराउंड 50-100 तुगेले जिप्सी आसता, तातूंत फक्त 3-4 लोक तुगेले अशे बसता आनी वता. आनी तुका गेले बरोबर ते टायगर मेळटलेच म्हणून हें नासता, तुजें लक आसचें पडटा. थंय सकाळीं तुका 9-11 पर्यंत तुगेले, 8-11, सांजचे 3-6 हाजे भितर टायमा भितर तुका भितर वचपाक मेळटा. थंय एक जिप्सी चलता, एका जिप्सीचेर एक गायड आसता. सो त्याय लोकांक थंयचे लोकल लोक आसता, तांचो बिझनेस चल्लो, एम्प्लॉयमेंटूय एम्प्लॉयमेंट जाता. थंय तुका अभयारण्यान तुका हें आसता, रावपाक एक वेवस्था आसता, ते तुका होम स्टे दिता. सो त्या लोकांक थंय मेळटा, ते जेवण दिता थंय तुका, आनी हॉटेल बिटेल लायफस्टायल वाडटा. सो गोवर्मेंटान ट्युरिजमाच्याय बाबतीन हाजेर विचार करून जंगल हाजें जें ट्युरिजम पळय आसा तें वाडोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय, तातूंत चड स्कोप आसा. तुमी जंगलान गेल्यार चडशें कितें दिश्टी पडलें तुमकां? गवेरेडे, गवेरेडे कॉमन, हरणां, बिबटे, बिबटे खूब फावट पळयले हांवें. गवेरेडे अटॅक करपाक येना ते म्हणटा मनीस पयले, 70 बी मारून उडयले दोग जाण. ना, तांचे वाटेक येवं जायना, ते वता तेन्ना तुमी कुशीक रावपाक जाय.
तूं तसो ते लागीं तसो रावपाकूच शकना न्ही. आतां आज पर्यंत आमी जेन्ना पळय रानां आमी रानांत चलून भोंवना न्ही. सपोज एक वाहन आसता त्या वाहनान जेन्ना पळय पळोवन हें करपा आसता तितलेच पुरतें पळप आसता. तुज्यान थंय वचून तांकां डिस्टर्ब करपाक येना. हॅबिटाटान एंटर जाता. हॅबिट एंटर थंय तुका प्रश्न तसो हॅबिटाट म्हणून आसा. कित्याक ते गाडयांचो रस्तो आसता त्या भाशेन न्ही. तें जनावर चलता तशें चलता. ताका कशी पांयवाट आसता त्या भाशेन तें चलता चलत आसता. हें करून सो दे शूड नॉट बी डिस्टर्ब. नो कोणाक फोटो काडपा जाल्यार आपले न्ही. फोटो इज नॉट एवरीथींग. जनावरांचे वायल्ड लायफ करप तुम्ही ताचे मुवमेंट जेन्ना ऑब्जर्व करतात ते पळोवपा सारकेच कितले आसता. तो एक जेन्ना पळय हरण मारून तो जे कशें काडटा कुडके काडटा हें तें सुद्दां कितलें पळोवपा सारकें आसता. शिकपा सारकें म्हणजे ते नेत्रसूख आसता. वायल्ड लायफा बद्दल शिकपा सारकें कित्याक न्ही. हांव दे म्हणजे ते कशें हे तरेन जगता कशे तरेन आपले भक्ष लक्ष करून ते हाडटा मारता. आनी त्याच बरोबर दुसरें जेन्ना पळय असले पळय म्हणजे डॅडली पळय जेन्ना एनिमल्स वता तेन्ना सायडीन पक्षी बिक्षी आसता एक तरेचो आवाज करून दुसरे पक्षांक हें करता सादूर करता. सादूर करता त्या वेळार कळटा तुका की कोण तरी येता म्हणून थंयच्यान. ओके हे सगळे सिग्नल्स. हे सिग्नल्स म्हणजे तुका सपोज जर आतां एक खंय आसा तो आतां दुसऱ्या जंगलान आमी वाघ वता एक आवाज जो पळय येता पक्ष्याचो रडपाचो तेन्ना तो गायड सांगता आतां हांगाच राव म्हणून गाडी तुका घडये अर्दवर वरभर थंयच रावचो पडटा गाडी घेवन. रावले बरोबर तुका वाघ थंयच्यान चलोन वता कळटा. पयलींच सिग्नल येता की म्हणजे ते तुका पक्षी एक डिफरंट टायप रडटा. ओके आनी हरणां बिरणां आसा ती पळोवपाक लागता जीव वाचोवपा खातीर आपलो त्या एरियेन रावप त्या एरियेन. सो ही पळय तुजी वायल्ड लायफ फोटोग्राफी आसा न्ही ती तुका वचून खंय लँडस्केपाचो काडलो मनशांचो काडलो अशें न्ही. तुका आमी आतां तुगेले राजस्थानाक बी तीन तीन दिसां खातीर वता केन्नाय दोन म्हणजे सट आमचे हें आसता सफरी तातूंतले चार आमच्यो बेश्ट वता कांयच पळयनासप कांयच पळयना. स वरां भितर परत येवपाक जाय तुवें तुका ताजे नंतर तुका भितर रावपाक मेळना. दनपारां 11 जाले बरोबर तुवें भायर सरपाक जाय. ओके सो थँक्यू वेरी मच. आनी विचारपाचें आशिल्लें पूण वेळ जालो आमकां तितल्याच वेळान इंटरव्यू सोंपोवची पडटा. देव बरें करून मडगांवच्यान तुमी खास करून आमच्या स्टुडियोन आयले. हे आशिल्ले विवेक नायक वायल्ड लायफ फोटोग्राफर. खुबश्यो गजाली आसा ज्यो आमकां खबर ना. आमकां दिसता सेल्फी काडप इज लायक खंय वचून सेल्फी काडप पूण वायल्ड लायफ फोटोग्राफी करप किंवा फोटोग्राफी वचून जंगलान फोटोग्राफी करप इज अ चॅलेंज. आनी ते म्हणटा फोटोग्राफी कुशीक दवरप पूण आपूण स्वता ते पळोवन ते अनुभवप आनी त्या जंगला विशीं जाणून घेवप जाका लागून आमी ते प्रोटेक्ट करपाक पावता हे म्हत्वाचे. देव बरें करूं सर. परत एकदां तुमी पळयतात प्रायम एनकावंटर डेली ऑन युअर फेवरेट चॅनल प्रायम. कीप वॉचिंग अस.